हक्काचो दीस. गोवा कॅनान 100 दिसाचो अभियान आमी सुरवात करता आयच्यान. विशय असो आसा की इंटरनॅशनल, नॅशनल आनी स्टेट लेवलाचेर गिरायकाचेर खूब परिणाम येयलेलो आसा, कित्याक टॅक्नॉलॉजी बाबतींत खूब चेंजीस येयलेले आसा. एक म्हणजे आमी पळयत जाल्यार तुमकां खबर आसतलें, हें वादळ जें जालां regarding smart meters. So electricity डिपार्टमेंटाचे भितर जे स्मार्ट मिटर बसोवपाचे आहा, तेजेर खूब लोकांक अजून अवेरनस ना. म्हणजे स्मार्ट मिटर कसो चलता, डिजिटल मिटर कसो चलता आनी तेजे फरक कितें आसा तें अजून खबर ना. दुसरें, आतां तुमकां खबर आसतलें, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जे रोड सेफ्टी खातीर एक बरें काम हातीन घेतलेलें आहा, तें कॅमरा बसयल्या, एआय कॅमरा. सो हे एआय कॅमरा जे बसयल्या ते एआय म्हणजे कितें, खूब लोकांक खबर ना. लोक प्रश्न आमकां घालता की बाबा, एआय म्हणजे कितें. दुसरें, it is a PPP model. त्या मॉडेला प्रमाणे it is partly owned by private, partly owned by government. म्हणजे 1000 रुपया फायन जर हांव फारीक करतलो, 400 रुपया ते प्रायवेट पार्टीक वयता आनी 600 goes to the government. So हे लोकांक खबर ना जाल्यार मागीर गडबड जातली, झगडी जातली. सो अशें पेट्रोलाचें पळयतले, एथनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल. आतां एथनॉल, पेट्रोल पंपार म्हाका पेट्रोल मेळटा, तितून एथनॉल आसतलो. एथनॉल वापरलें जाल्यार कितें इफेक्ट जातलो? उदक लागत जाल्यार सेपरेट जाता. हे भिरांत लोकांच्या मनान आसा. सो आयज आमी कितें थारायलां की हे 100 दिसां भितर आमी सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आमी एप्रोच करतले की कितें टॅक्नॉलॉजी तुमी हाडटा, त्या टॅक्नॉलॉजी बाबतींत लोकांक इन्फॉर्मेशन दिवपाक. कित्याक under Consumer Protection Act 2019, right to be informed is a second right, right to safety and right to choose. म्हाका विचपाक, चूज करपाक रायट आसपाक जाय न्हू, पण हो हक्क म्हाका दिवच ना. हांव पेट्रोल पंपार वयता, I today I am can only take that super petrol आनी ऑर्डनरी पेट्रोल. आतां ऑर्डनरी पेट्रोल भितर इथेनॉल जर घातलें, म्हाका चॉयस ना. सो ह्या विशयाचेर हे फुडें वयतले जाल्यार आमी एक जो आमचो डिमांड आहा की सगळे डिपार्टमेंट आपले वेबसायट अपडेट करपाचे, वेबसायटीचेर घालप, सो लोकांक वेबसायट विजीट करून ही नॉलेज मेळटली. दुसरें, सिटीजन चार्टर. खुबशे डिपार्टमेंट सिटीजन चार्टर रेडी करूंक ना. सिटीजन चार्टर भितर सगळे डिपार्टमेंट कितें करता, कशें करता, तें सगळ्या गिरायकाक खबर मेळपाक जाय. तिसरो विशय आहा, आमी सावथ गोवा पळयता, खुबशे offices are vacant. Transport department, deputy director transport South Goa, additional director transport South Goa is not sitting in Margao, is sitting in Panjim, okay? So तशेंच सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटाचे एसिस्टंट डायरेक्टर आहा प्रत्येक तालुका. आयज आमी डिमांड करता की प्रत्येक तालुक्याक फूल टायम एसिस्टंट डायरेक्टर आसपाक जाय, कित्याक गिरायक जेन्ना तेजे कडेन वयता, आपले प्रॉब्लेम कितें आहा ते डिस्कस करपाक, फॉलोअप करपाक हें सुरू जातलें. आयज आमी, तुमी पळयत जाल्यार आमचे प्लाकार्ड जे आमी घातले, तरेतरेचे प्लाकार्ड घातले, but this is more about responsibilities. आयज आमी पळयत जाल्यार उदकाचो शॉर्टेज जो जालो, हें उदकाचो शॉर्टेज कित्याक जालें? कित्याक खुबशे लोक आपल्यो बांयो मेंटेन करना, बांयो रेजिस्टर करूंक ना. आपले रेन वॉटर हार्वेस्टिंग, आतां डब्ल्यू आर डी म्हणटा, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग हाची सबसिडी आसा, पूण रेन वॉटर हार्वेस्टिंग ही स्कीम कितल्या लोकांनी एप्रोच एडॉप्ट केले, ती नॉलेज खंय मेळटली? सो ह्या विशयाचेर आतां आमी म्हणटा की बेबे खायनाका. बेबे कित्याक आमकां गरज आहा? Because of malaria, dengue. So हे सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, तरेतरेचे डिपार्टमेंट जे आमच्या गिरायकाक आदार करपाक शकता, त्या डिपार्टमेंट आमी एप्रोच करतले. आयज तुमी पळयत जाल्यार एक पब्लीक टॉयलेटान वचत जाल्यार सुबेज पयशे काडटा. जे 2 रुपया बरयला ते बायलांक 5 रुपया काडटा. म्हापश्या तूं पळयत जाल्यार बोर्ड मारलो ऑर्राक, Mapusa Municipal Council toilet ₹5. So हें जें चलना, हें केन्ना बंद जातलें? जेन्ना गिरायक आपले तीन पयले हक्क, right to be safe, right to choose and right to be. आयज तुमी पळयत जाल्यार कितले फायर एक्सिडंट जाल्लेले आसात आनी तुमी ते फायर एक्सिडंटान पळयत जाल्यार लोक जे मरता, उज्याक लागून न्हू, जो धुंवर येता ते धुंवर घेवन ते मरतात. सो फायर सेफ्टी. दुसरें, आमी पळयता, लिफ्टाची सेक्युरिटी ना. म्हणजे लिफ्टान गेलो, मरपाक शकता. So there is no policy on lift. So हे सगळे विशय हे 100 दिसां भितर आमी सगळे सगळे डिपार्टमेंटा घालतले. We are hopeful that government and concern department will listen in the interest of protection of the consumer. आनी जशें आमी सावथ गोवा कलेक्टराक बरयलें की धारबांदोडा इतले लोक बुडटा म्हणून, we are pleased to know that she has convened. आमी रिक्वेस्ट केल्ले मिटींग घे म्हणून आनी सगळे ऑफिशराक एकठांय करून काल तेजे मिटींग घेतली. So we are confident that if we take up with all the officials, they will act, but we are appealing to all the consumers. आयज आमी पळयत जाल्यार LPG dealer, LPG company force करता, आधार कार्ड दी म्हणटा. There is no required for Aadhaar card for KYC. हे सांगचे पयलीं पयले हे कंपनी भितर उदीक घालता, हे सिलिंडर हे बंद करपाक जाय. हे करना ते, but they are more worried what KYC. So आमी आतां कॅम्पेन सुरू करता, नो your company. जशें ते म्हणटा know your customer, we want to start the company know your company. तशें बँक इतले फ्रॉड जाले बँकेन, सद्या सादो मनीस हॅरस जाता. So we want the complaint books to be there in all the banks. प्रत्येक बँकेन आमी चॅक करता कंप्लेन बूक आसा की ना, कितले कंप्लेन येता, they are not providing the